साद्या काळाचो 27वो आयतार. जेराल प्रस्तावन. आज सगळी पवित्र सभा साद्या काळाच्या 27व्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमता आनी आयची सर वाचपां आमकां देवाच्या दाखामळ्या विशांत नियाळूंक उलो दिता. इस्रायल पोरसा देवान विंचून काडलेलो दाखामळो. तांचें बरेपण देवाच्या योजनाचो शेवट जावन आसलो. पूण विंचलोलो लोक तांचे आपोणे विसरता आनी देवातावन पयस वचूंक प्रयत्न करता. पूण देवाचो मोग तांकां नास जावंक सोडिना. बगर विविध प्रवाद्यांक आनी न्यायकर्त्यांक धाडून तांकां परिवर्तन जावंक उलो दिता. तरी काळजान धारूण जाल्लीं परसा तांचो एकल्याचोय पर्वा करिना. असल्या परिस्थितींत देव आपल्या एकल्याच पुताक तांकां ताचे थंय पाटी हाडूंक धाडटा आनी तो तांच्या वाटेक आडखळ म्हूण चिंतून ताका तांणी जिवेशी मारतात. अशें बांदपी आनी उपकार ना म्हूण उडयल्लो फातर जाता बांदपाचो मुल्या फातर. देवान आमकां पवित्र स्नाना मुखांतर वेंचून काडला आनी ताच्या कुशे प्रकार जिवंक आशेता म्हणलें समजून ताची कुशी जिवितांत निरंतरी करूंक ह्या संभ्रमांत करपा मागया. पयल्या वाचपाक प्रस्तावन. दाखामळो विंचून काडल्या इस्रायल परजेचे संकेत जावन आसा. दाखामळो लायिल्लो व्यक्ती ताचो पोस करता, मोगान ताची जतन घेता. तशेंच देव इस्रायल ताच्या विंचून काडलेल्या परजेची जतन घेता. तांणी फळ दिवंक इन्कार केल्यार तांकां हुमटून काडून नास करतले म्हणलें इसाया प्रवादी आपल्या दोखामळ्या गितांत कळयता. तर हें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. दुसरें वाचपाक प्रस्तावन. पावल पवित्र सभेच्या कायद्यांक आनी संप्रदायांक विस्वासी रावंक आनी जिविताच्या विविध राटावळी मदेंय आमची नदर बऱ्या संगतींचेर केंद्रीकृत करूंक आनी असलो स्वभाव हर एक क्रिस्तांवाचो जावंक जाय म्हणली ताची आशा. तर हें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. सुवार्थीक प्रस्तावन. आयच्या वपारी मुखांतर जेजू फारिसेव, सादुसेव आनी शास्त्र्यांक तुमी येवंक आसच्या सर्गाराजान भितर सरचें, प्रमाणीक वावरड्याचें काम करूंक ना. ह्या पासत तुमच्या जाग्यार प्रामाणीकपणी काळजाचें परिवर्तन आशिल्ल्या जेंतिलांक आनी कलवंतांक देवाराजान स्वागत आसतलो म्हणलें कळयता. तर आमची जबाबदारी समजून जियोंक प्रेरण दिवचें हें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. भावार्थ्यांची प्रार्थना. पयलें पवित्र सभे पासून. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ती भावार्थ्यां थंय पवित्र स्नान घेतलो हर एकलो देवाच्या दाखामळ्याचो सांदो म्हणलें समजून दिवंक अशें तांचे आपोवणें आनी मिसांव पारखून तुज्या कुशे प्रकार भावार्थींनी जियेशें प्रेरीत करीशें तांकां तुज्या आदारान भर म्हूण मागता. दुसरें देशा पासून. मोगाळा बापा, देशाच्या राजकीय मुखेल्यांनी संवसारी अधिकार आनी हुद्दो तुजें देणें म्हणलें समजून प्रमाणीकपणान आनी विस्वासीपणान पेल्या सेवेन जिणी करसूंक तांचे थंय सेवेचो मनोभाव रस म्हूण मागता. तिसरें पिडेस्तां पासून. दयाळा बापा, पिडेस्तांची आनी प्रायवंतांची कुटुंबदारांनी मोगान जतन घेवची. सांगाताच पिडेस्त आनी प्रायवंतांनी सदां तुजेर भर वचून जियोंक तांकां तुज्या कुरपेन भर म्हूण मागता. चवथें भुरग्यां आनी युवजणां पासून. विस्वासी बापा, आमच्या भुरग्यांनी आनी युवजणांनी संवसाराच्या आनी देंवसाराच्या उपराध्यांचेर जैतवन सदां माणसुगेचें आनी देवभिरांतीचें जिवीत जियेशें तांकां तुज्या शुभाम देण्यांनी नेटय म्हूण मागता. पांचवें फिरगस कुटुंबां पासून. काकुळदारा बापा, पवित्र स्नान घेतलें आमी सर्वांनी देवाच्या दाखामळाचे वावराडी म्हळें समजून फिरगस कुटुंबां जिवीत मोगान मैपासान देवभिरांतीन आनी पेल्या सेवेन सारूंक आमकां तुज्या ससायेन भर म्हूण मागता.